आज सगळ्या मुरमुगांव म्युनिसिपल कौन्सिलराचे सगळे 25 कौन्सिलर्स सीएमान मेळपा आयिल्ले एक रिप्रेझेंटेशन की थंय गोलाचो खूब त्रास जाता, पोल्युशन खूब जाता, सो ताजेर कितें तरी तोडगो काडचो. तांणी आपली बाजू मांडली आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते सगळें सांगले. जे लोकल कौन्सिलर्स आसा जे तांकां चड इफेक्ट जाता तांणी आपली बाजू मांडली आनी सीएमान तांकां सगळ्यांक वेवस्थीत आयकून सांगला की आपुणूय पोल्युशन बोर्डा कडेन आपूण वयता, तांचे कडल्यान रिपोर्ट तांणी पयलोच मागिल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्या तुमकां एक गोश्ट कळून आयली की जो इंडोनेशियन कोल जो येता जो लो ग्रेडाचो आसा तातूंत हो चड प्रॉब्लेम जाता. पयलीं ऑस्ट्रेलियन कोल येतालो तातूंत हो जायनाशिल्लो प्रॉब्लेम, पूण हो लो ग्रेड आशिल्ल्या कारणान तो इंडोनेशियन कोलाचो चड प्रॉब्लेम जाता. सो ऑनरेबल सीएमान तांकां सांगला की आपूण तो रिपोर्ट घेता आनी तो बंद करपा जाय इंडोनेशियन कोल जाल्यार कोर्टांत आपूण एमपीएकूय सांगून तो बंद करता. सो पोल्युशनाचो इशू सॉर्ट आउट जाता. एमपीएचे कोण आशिल्ले तुमच्या वांगडा? एमपीएचे कोण नाशिल्ले, ताणें पुणून म्हाका दिसता अदानीचो रिप्रेझेंटेटीव आयिल्लो आसा, सो ताकाय आपयला दिसता. अदानीचो जीएसडब्ल्यू जी आसा तांणी डोम घाल्लो आसा आनी तांचे जे हँडलींग करतात तातूंत तो पोल्युशन चड जायना. अदानीचे ओपन हँडलींग जाता. सो आमी सगळ्या कौन्सिलरांनी आमी पयलो प्रपोज केलो की अदानीकूय सांगून एक डोम घालचो, आनी की टोटली म्हणजे अरावंड 60-70% तरी पोल्युशन, एटलीस्ट 50% तरी पोल्युशन बंद जाता. आनी गोल वाडपाक नाका म्हणून कोल वाडपाक जायना म्हणून आमी ठाम आसा आनी सीएमूय ठाम आसा. ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस कालूय सीएमान सांगला की कोल खंयच्याच परिस्थितीन आनी वाडपाक ना म्हणून. पण डोम शेप म्हणटा पळय तेन्ना घातलेले तेणी कोणें डोम शेप घालून ते बंद करचे बाबडो तुमी मागलेले पळय ना तेन्ना एक घालो न्ही, जीएसडब्ल्यूक घालो. तांणी घालपाक उरले तेन्ना तांचे जावन आशिल्ले स्टार्ट. सो तांणी म्हाका तेन्ना एग्री केल्ले. सो आतां सीएमान सांगल्यार दे ऑल्सो शूड एग्री. वॉट इज द सोल्युशन यू फील? बिकॉज इतलो तेंप जाला एक्टिव्हिस्ट जावं तुमी जावं सगळे बॉम्ब मारता. दोनी डोम सपोज आयले जाल्यार हँडलींग ओपन हँडलींग जावपाक ना. आतां कितें जाता वाऱ्यान बी ओपन हँडलींग जावन तो उडून वता आनी तो डायरेक्ट खंयच्या सायडीन वारें आसा मागीर चडशे सड्यार बिड्यार तेवटेन वता. सो डोम घालो जाल्यार तो इशूच जाना हें करपाचो. तातूंत भितर वॉटरिंग करप, परत वॉटरिंग करप, ह्यो सगळ्यो ज्यो हे आसा त्यो पोल्युशन बोर्डान तांकां घाल्ल्योच आसा. ते मॉनिटर करपाक जाय, वेवस्थीत वॉटरिंग करप, पोल्युशन ना जावपा खातीर कितल्यो गोश्टी करपाक. पूण मेन म्हणल्यार तो इंडोनेशियन कोल जाचो हो प्रॉब्लेम जाता तो बंद जालो जाल्यार कंडिशन आसा न्हू डोम घालपाचें, वॉटरिंग करपाचें, पूण हे सगळे वायलेशन जाता म्हणजे ताचेर कांय डोमाचे आमी येतकूच मागला, म्हणजे आमी येतकूच वर्स पर्यंत आमी मागिल्ले. बट दे आर नॉट फॉलोइंग द नॉर्म्स म्हणलेल्या भाशेन जाल्यार तुमी म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. पोल्युशन सपोज जाता, इट इज बिकॉज ऑफ 2 reasons. I don't know whether they are following the norms or no, because this is low grade. खंयचो तो इंटरनॅशनल कोड हे आतां सगळ्या उलोवणा वयल्यान टेक्निकली ते कळ्ळा की होच ग्रेडाचो प्रॉब्लेम जाता. सो सपोज तोच म्हणजे रूट कॉजूच बंद केलो जाल्यार तो पोल्युशन जावपाचो. The voice for Coin.